like, subscribe, and get notified. Block resource persons and cluster resource persons have not got a salary hike for the last 7 to 8 years. They get a salary between 25,000 rupees to 28,000 rupees. They said that their files were kept pending under Samagra Shiksha, despite continuous support for their salary increase. They stated that Chief Minister Pramod Sawant has assured on Saturday that their file will be cleared by next Friday. आयज आमी हांगासर रवींद्र भवन साखळी हांगासर CM सराक मेळपा खातीरच येयल्ली. सगळी 12 तालुक्यांतली सगळीच CRP BRP फूल एकाडेमीक स्टाफ येयला आनी एक खूप लॉंग पेंडींग असो इश्यू आसा सॅलरीचो की 7 ते 8 वर्सां पासून हायकूच जावंक ना सॅलरीन. तीच सॅलरी ड्रॉ करता आमी आणि तो विषय रिटर्न स्वरूपान एक रिप्रेझेंटेशन आमी ऑलरेडी दिल्ले कितलेशे फावट दिल्ले आसा ते आतांय परत दिला. पण ह्या फावटीक आमकां CM सरान एक आश्वासन दिला की फ्रायडे पर्यंत विषय सुटावो जातलो म्हणून. फायनान्सांतल्यान रिजेक्ट जाल्या ही कितलेशे फावट पयलीं रिजेक्ट जाल्लीच फायल परत एकदा रिजेक्ट जाली. ते तेंच्या कानार आमी आयज घातला आणि आश्वासन अशें दिलां की जातले ते फ्रायडे पर्यंत म्हणून. सो फ्रायडे दीस आमकां कितें तें कळटलें. ब्लॉक आम्ही खूप फावटी आम्ही CMाक मेळ्ळे, CMन करता म्हणून सांगलेले, पण आयज त्यांनी ताका आमची फायल रिजेक्ट जाली. CM सराकय आमकां खबर आसा म्हणून तिने आयज आमकां थरली एश्युरन्स दिल्लो आसा की आमी सगळे 12 ब्लॉकांतले सगळे CRP BRP ताका मेळपाचे ठरयल्ले आनी तशें मेळ्ळे आमी. आनी आतां तेणी स्ट्रॉंगली आमकां एश्युरन्स दिलो आसा की शुक्रा पर्यंत तुमची फायल क्लियर जातली. तुम्ही जावन म्हणजे स्टेट प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर डायरेक्टर आसात तुम्ही तांकां जावन मेळात शुक्रारा म्हणून सांगलेले आसा. इतले तेणी एश्युरन्स दिल्ले आसा. CM सराचेर पूर्ण विश्वास आसा आनी तेणी एकदां आमकां अशें तुमचें काम करता म्हणून आमकां तेणी पेडे सुद्दां हे केल्ले दिल्ले आसा तुमचें काम जातलें म्हणून. गोड तोंड आमचें गोड केल्लें आसा. आतां आमी 12 ब्लॉकाचे सगळे BRP CRP हांगा सगळे जमलेले आसा आनी ह्यान पयलीं आमी आतां वर्सभर जालें येता आनी CM सरान आमकां केन्ना नॅगेटीव असो हे दिवना. करता म्हणून सांगला. तो म्हणून मातसो प्रोसिजर लेंथी आसता न्हू, ह्या डिपार्टमेंटान त्या डिपार्टमेंटान फॉलोअप घेवचें पडटा. सो आमकां CM सराचेर खूब विश्वास आसा आनी आमी अशें हें करता म्हणजे आमकां फूल कॉन्फिडन्स आसा की आमचो CM सर आमचे जे कितें डिमांड्स आसा ते शुअरली हे करतले. डिमांड्स कितें? सॅलरी आमचे डिमांड्स म्हणजे आमचे आतां आमचे स्टाफ जे आसा CRP थोडे BRP आसा पळय ते आतां 17-18 वर्सां जाल्यार इन सर्वीस आसा आनी मोस्टली आतां कितें आमच्या सगळ्यांची एज जाला चडशे 40 क्रॉस जाला. सो आमी खंय एप्लाय करूं शकना कित्याक एजीक लागून करूं शकना. करूंक शकता पण सर्टन क्रायटेरिया हे आसता. सो आमी एक CM सरा कडेन आमचे PPF जावं ESI जावं आमचे टी आसा पळय ते ट्रॅव्हलिंग अलावन्स कित्याक आमकां सगळी स्कुलां विजीट करची पडटा न्हू. सो आतां म्हारगाय इतली वाडला की आमचे जे आमकां जी कितें सॅलरी मेळटा म्हणजे सॅलरी आतां डिफरंट आसा. म्हणजे एक्सपिरियन्स वायज थोड्यांक 25 आसा, थोड्यांक 28 आसा, थोड्यांक 26 आसा. सो ह्या आयच्या म्हारगायेनी आमकां वेरी डिफिकल्ट जाता कित्याक आतां आमकां खंय हें केल्या गेल्यार आमकां ते पयशे पावना. सो आमकां फूल कॉन्फिडन्स आहा की आमचो CM सर करतलो.